बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो. बघा बाबा आजच्या शुभवर्तमानात आम्ही ऐकलेल्या कशे तरेन एक शेतकामती वा एक माणूस आपल्या ताकाच्या मळ्यार वावराक कामगाराक आपयता. थोड्यांक तो सकाळी आपयता, उपरांत थोड्या वेळान आपयता आनी शेवटच्या एक तासभर आदी तांकां शेवटच्या खेपेक आपयता. पूण सगळ्यांक तो उदार काळजाक एक सारकेच दिता. तेच भाशेन आयच्या शुभवर्तमानांत इजिकियल प्रवादी सांगता सर्वेस्वर देव जावन आसा एक खरो मेंढपाळ, जो आपल्या मेंढरा पासून वावरता, सांगलेल्यांक सोदता. जे आजोब आसा तांकां बळ आनी घटाय दिता आनी सगळ्यां पासून तो वावरता, आपल्या मेंढरां पासून तो वावरता, तांची देखभाल करता. आनी देखून आयचे वाचपाक आमकां कितें सांगतात जेन्ना आमी ह्या दागमळ्याच्यो आमी दागलो आयकता. जेजू तातूंत सांगता जेन्ना तो वावराड्यांक वेगवेगळ्या वेळार वावरांक आपयता, थोड्यांक शेवटचे खेपेक, पूण उदार काळजान सगळ्यांक एक सारको दिता. आयचे देवाचे उतर कितें आमकां जाणीव दिता. आमकां देव सगळ्यांक रावता, आमचो मोग करता, आमकां भोगसणे दिता, आपलो सांगात फाव करता. आनी एखाद्याक अशें दिसता आसत म्हाज्या जिवितांत आतां परत देवा कडेन वचून खूब लेट जाला आनी म्हणून देव आयज सांगूंक सोदता जेजू वेळ असो कांयच ना देवा मुखार. जो खऱ्या मनान पश्चाताप करता आनी देवा चडशी येता, देव खंयच्याय क्षणाक ताका आपलें काळीज मोवाळ दया काळीज उकडें करता. तो रावता, आपलो मोग आनी सांगात कृपा फावो करता. आनी म्हणून मोगाळ भाव भयणो, आमी दुसऱ्याक कितें मेळ्ळां तें पळोवन आमी जळोंक नाका, आमी तुलना करूंक नाका, पूण आमी हुशार जावंक जाय. आमी देवाक दिनवासनी दिवंक जाय की देवान म्हाका आपल्या सोडवणीच्या कार्यांत, आपल्या सर्गीच्या राज्याच्या वावरांत सहभागी करून घेतला. आनी त्याच दिनवासनीच्या मळान आमी आमच्या जिविताची पावलां मारूंक आमी सांगता. त्या सोन्याची कृपा आमी फळ मागुया. तर हे पवित्र नितीन पावतो परिवार घेवचे खातीर आमी आमची पातकावळ करून घेवया आनी म्हणुया स्वर्ग पिता देवा तुमका भावागी म्हजो हांव विचार सांगता मनान चिंतून तोंडान विचार वायट जावन बरें सुटलो हांवें जायती प्रार्थना केल्या. अमचो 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 ह्या सगळ्या देवतांक आनी तुमकां भावागी म्हजे
क्रिस्ता काकुलकर, सौम्या काकुलकर. प्रार्थूया. स्वर्गस्वरा देवा, तुझं मौन परतवल्या दिसत असलेली मूर्ती देणे तुवें तयार केलाय. सर्व वस्तूंनी आणि सर्व वस्तू बरोबर सर्व वस्तूंहून अधिक आम्ही तुझं मौन परच्या आमची काळजा तुझ्या मोगाच्या अंतरेकामी कर आणि हे बरी आमच्या आशेवरती तुवें वाचलेले देणी आमकां फावो जा. आमच्या सौम्या तुझ्या पुताच्या क्रिस्तावर बी तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटाचे दानिवास चलिता सासनाच्या सासना. एजेकियास प्रवादाचं पुस्तक पावले वाचलं. सुरक्षेचे उत्तर असे म्हाका पावले. माणसाच्या पुता इस्रायलाच्या गवळ्याक संदेश दिवन तांकां सांग. गवळ्यान सुरेश्वर असे सांगता, आपणाचेच पोट भरता त्या इस्रायलाच्या गवळ्याची पोटां गवळ्यांनी आपल्या हिंडाक चरवा करूंक जाय. पूण त्यांचे दूध पिऊन तुमचे पोट तुम्ही भरले, त्यांचे लेवेची तुम्ही निसन केली. तुणतुणीत असलो त्या शेळ्यांक तुम्ही मारलं, पूण हिंडाक तुम्ही चरवचा करूंक ना. आसक्त असलेल्या शेळ्यांक तुम्ही घट करूंक ना. पिडेस झाल्यांचो तुम्ही परामर्श करूंक ना. घाळ झाल्यांचे घाण तुम्ही बांधूक ना. वाट चुकल्याक तुम्ही परतून हाडूंक ना. सांडिल्ल्याक तुम्ही सोदूंक ना. परते झाल्यार दारावणी आम्ही जबरदस्तीन तुम्ही त्यांका राखल्यो. गवळी ना जाऊन हेवशीक तेवशीक त्यांचे शिकवल्यो आणि रानवट मनशातीच्या घासात सापडल्यो. म्हजो हेवटेन तेवटेन शिपडला आणि पर्वताचेर आणि उंच डोंगराचेर पयस पयस भोंवता. म्हजो हिंड आख्ख्या देशांत जळीमळी शिपडला. कोणूच त्याची पर्वा करिना पूण तांकां सोदूं वचना. बरें तर गवळ्यान सुरेश्वराचें उत्तर आयका. म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सुरेश्वर. म्हज्या हिंडाक लुटलो आनी गवळी ना जावन तो रानवट मनजातीचो खाण जावन पावलो. देखून म्हज्या गवळ्यांनी आनी म्हज्या हिंडाची पर्वा करूंक ना. देखून म्हज्या हिंडाक चरवच्या वरचे सुवातेचेर म्हज्या गवळ्यांनी आपलेच पोट भरले. देखून गवळ्यान सुरेश्वराचें उत्तर आयका. सुरेश्वर असे सांगता, म्हज्या गवळ्यांचो हांव आतां हिशोब घेवंक येता. त्यांचे कडचो हांव म्हजो हिंड परतून काम घेता आनी तांकां हांव चरवा करूंक दिवचो ना. हे परी आपलेच पोट भरपाचें काम गवळी आनी करचें ना. त्यांच्या तोंडांतल्यान हांव तांकां म्हज्या हिंडाक सोडून दिलो. तूं आनी त्यांच्या पासाक सांगचें ना. कित्याक सुरेश्वर अशें सांगता, हांवूच म्हज्या शेळयांचो परामर्श करतलो आनी तांकां लागतलो. सुरेश्वराचें उत्तर जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणीव ना जाला. पांचवीच्या तुजी चलवना थंय म्हाका विसर्जू दिताय. थंड उदका सरी पावयताय. थंय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका कळंकांत कोंडत हांव सांगल्यार कसलेच वायट म्हजे ना येतले. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो सांगाती. दांड्या काणक्या सैर घटाय ती म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेश्वर अजाप जावन दुस्मान पळयतात. रुचीचें जेवण म्हाका आवडटा.
दमदाईत मात्र ते घालतात भलेपणा हुबा सान दीस घसघशीत म्हणजे देवतले देवदाना तुझ्या मोगाची जबा शासनाची बिळ म्हाका गावले अर्चित घर म्हज्या देवाचे हे ठिकाण म्हज्या काळजाचो जबा परमेश्वर म्हाका उदगार Soy solves por देवाचे पुत्र जिवे आणि सुसुडे ते काळजाचो अखेर आणि चिंतना बाळगिता Sobre sportul ce sobejaso, Mateo Barmanišću Bortamama. जेसून आपल्या शिष्यां ही ओपर सांगले सगळींचे राज असे एक वाटकार फांद्या उठून आपल्या दातांच्या मेळ्यांत काम करच्या मनाय आपोल बाहेर सरलो दिसवड्यान एक दिना देना फारीक करून वावराडिया लागी कबलात करून ताने तांका आपल्या मेळ्यान धाडले सुमार 9 वाजता भायर सरून तिड्यान बेकार असलेल्या हेरान ताने देखले आणि म्हणले तुम्ही माझ्या मेळ्यान वचात आणि हांव तुमकां फाव देत दितात आणि ते गेले परतून 12 आणि 3 वाजता भायर सरून ताने तशेंच केले सुमार 5 वाजता तो आणि एक पावट भायर सरलो आणि दुसरे बेश्टे उबे आशिल्ले ते ताका मेळले आणि ताने म्हणले तुम्ही आख्खे दीस हांगसर कित्याक बेकार रावल्यात तांणी जबाब दिलो आमकां कोणेच वावरांत लावून नात देखून ताणे तांकां सांगले तुम्ही माझ्या मेळ्यांत वचात सांचे भाटकारान आपल्या मुग्धमाक मानले वावराडियांक आपय आणि निमाण्या थावन सुरू करून पायल्यान पर्यंत दिसवटो दी सुमार 5 वाजता कामाक लागलेले ते आयले आणि जाणे कडल्यान 3 रुपये मेळले पायले आयले ते लागी सरून आपणाक अधिक मेळटले मन समजले पूण ताकाय जन एकल्या 3 रुपये मेळलो तांणी ते घेतले खरे पूण ते पाटकारांचेर कुणकुणून मानूंक लागले हय निमाण्यांनी एकूच तासभर काम केला आणि आख्या दिसाचो भार आणि पुणेत घेतलेल्या आमकां आणि तांकां तुवें एकसारे केले पूण तांतल्या एकल्या जबाब दिवन ताणें सांगले इश्ट हांवें तुमकां आनीक करूंक ना तर 3 रुपये घेवन तुवें म्हाजे कडेन गपलांत केली नाय तुजे ते के आनीक वच तुका दिला तशेंच हय निमाण्याकूय दिवन
म्हाका पोशी तर म्हाका जाय तशे म्हाज्यान करूंक नाच वा हांव बरें मन तुजो धोळे फुटलो हेच परी निमाणे ते पायले जातले आणि पायले ती निमाणे जातले. सोम्यांचे शुभवर्तमान बेटोनिंग कमी गायन घेऊया C14. देणे आमची बेटोन आमची काळजा नटून घालता आमची मोनात कोरिता स्वीकार कर मोंढ्रातून मागता गोवाहुंडो सर्वेस्परा आमची दाना मानून घे ताचे वरवीं उतरावृत्ती देणी आमी तुजेच कडची घेता आनी तुका परतून दिता. तुवें आमकां दिलाय ते तुका मेळोन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजां बारात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन मासूया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्ववेद आनी शासनाच्या देवा सर्वकार्य आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासून फावो काय वलितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे वागांची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवास गाव जाल्यार आमी तुजेच आमकां आनी आमच्या दिनवासीच्या प्रार्थना तुजी वरवीं बिलकुल चलना तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी सगळ्यांचे वाटेन उबे वयता. देखून देव तुझ्या दरबारात सगाती संतोषाच्या उभारणी भरून तुझी स्तुती गायता. सर्वेस्पराक परस्तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर देखून देवा बरें तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कस्टमरांचो सुद्दां कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें म्हणलो वेगळो तुका दिन वाचून तो म्हणलो आनी आपल्या शिसान दिलो म्हणून हो तुमी सगळेंच घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर करूची. तेच पळय जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुमी सगळेंच घेयात आनी हातले पियात आनी म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांच्या वक्सनेम्याच्या तुमची पासून आनी साबारा पासून ते बागोतले ते म्हज्या उदासाक करा. भावार्थाचो गूढ सोम्या आनी एकांश कितले देखून सर्वेस्परा सोन्याच्या तुझ्या मनाच्या आनी पुनर्जन्माच्या उल्हासाक आमी तुका जिविताचो उगो आनी सगळ्यांची कास घडयता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या तुका दिन वाचता
क्रिस्ताचे पुणेंतन रक्तांत वाडवले जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याक भेटताय म्हणून आमी खाते काय मागता. सर्वेस्पराक तुमचे क्रिस्तावर सभेचो उल्हास कर अशें दिवा आमच्या बाबा बाबा आनी डेवीड आमच्या डोळे बाबा आनी सगळ्या संस्कार घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमुखार समजून कर. सर्वेस्पराक फादर सिलानंद सोरेन तुझ्या सेवकाचो उल्हास कर. ह्या संस्कारांतलो तुजे शिकयलेल्या आवडलो तुज्या पदाच्या मनाचो वांटेली जालो तसोच ताच्या पुनर्जीवनपणाचो वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या वर्षांत केल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या वागणूचो उल्हास कर आनी तुजे काकुळती मातलेल्या सुनेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सुनेस्तांची काकूळ कर म्हणून मागता. अशें भाग्यवान आमकां बरे देवाची माये सांगाती भाग्यवान सोसायटीचो पोती भाग्यवान धर्मपुत्र आनी सर्वकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वाडवली आनी तांच्या सांगाताक तुका वाखाण मोगान महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वपदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणान. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा मनात घालून ताणें शिकयलेल्यो प्रार्थना निधी घेवन म्हणुया. आमचे बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज तुझी गोष्टी सगळ्यात सगळ्यात गोष्टी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो आनी आमचे चुकलेल्या गोश्टी तशें आमची करता परस आनी आमकां सर्वेस्वरा सर्वांती आमकां निवार दया करून या जिवितांत सर्वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंदाराच्या क्रिस्ताचे ज्ञान परवशान उतरलेल्या आमकां तुज्या उद्दारकार करते. सर्पांकांतली सुटय आनी सरांकांतली वाटय सोने जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूताक माते तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावलांचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेल्यार नाच वाचवयता सासणाच्या सासणान. सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिवया. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडतात. शेळयेच्या जेवणाक लागल्या ती सगळी सुवाकी Hymn number D15. Jesu maka tuji garam sukhe damni dasre udo Ruja divya bolis peche Diotra zuro fodu beche Puja divya
प्रार्थूया. सर्वेस्परा, या पवित्र संस्कारावरवी जेजू ख्रिस्ताच्या जिवितान भागीदार जावन तुजी दयाळाय खातीपणी मागता. ह्या संवसारांत ताचे सारकी जावन स्वर्गांत ताचो सांगार जरूर कमी पावो. तुजे धन्यास वचुलयताय सासनाच्या सासना. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. स्वतवेदाते पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद करो. वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान शांती तुमकां धाडटा. माये